बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र सभा आज समेस्त मेलोल्या भावार्थ्यांचो उगडास करता. सुम्याचेर जी कोण भावार दवरून मेल्यांत, जी कोण पुरगो तरेन कश्टावतात, पातकाचें फारीकपण जावंक ना, ताचे खातीर मागूंक तयार जावया. कित्याक मेल्ल्या खातीर मागोवप एक दयाळ करणी जावन आसा. हेंच तें करूंक आमी फुडें सरता तेन्ना आमच्या समेस्त मेलोल्यांक आनी आमच्या गोच्च्यांक स्वर्गा राज्यांत सासणेक विसो पातकाचें बक्षणें मेळूंक मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनीक बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तळान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. आयच्या मिसांत आमी मागता दांडो मळो आनी पिसोडे रावतल्या दर कुटुंबा खातीर, तशेंच आमच्याय कुटुंबा खातीर मागुया. सगल्यांक आमकां भलायकेचें देणें मागून घेवया. उमोर देवा आमच्या बापा, दयेन आमची मागणी आयक. मेल्ल्यांतलो जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचेर आमकां आसा त्या भावार्थाक आयच्या दिसा तूं नव्यान बळ दिताय. तशेंच आमच्या मेलोल्या बाबा भयणींक आनी आमकांय तूं पुनर्जिवन करतलोय म्हूण आमकां आसा तो बरो वासो अदीक तीर कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया.
माकाबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. जुदान इस्रायलाच्या फुडाऱ्यान जण एकल्या कोडची पोट्टी काडूंक लायली आनी 2000 रुपयाचें नाणें जमा करून पातकाच्या फारीकपणा खातीर एक योद्न भेटोवंक त्या जेरुजाल्याक पाठोवन दिले. पुनर्जिवनपणा सामून मनांत धरून ताणें ही बरी आनी श्रेश्ठ कोन्नी केली. कित्याक लढायेंत पडलोले नव्यान जिवन जातोलें म्हूण तो सोत मानून घेनासलो जाल्यार मेल्ल्यां खातीर प्रार्थना करपी म्हणल्यार अनुपयोगी वस्त आनी पिशेपण जातें. भक्तीपणान मेल्ल्यांक एक उत्तम मजुरी दवरलेली आसा म्हूण तो समजतालो. ही एक भक्तीची आनी दयाल चिंता. देखून मेल्ल्यांक पातकांतली सुटका मेळचे खातीर ताणें तांचे पासत फारीकपणाचो योद्न भेटोवंक लायलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सगळीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें. पांचवी चार तुजी चोरवना. तुवें म्हाका विसवतूं दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुवें म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखांत कोण्यात हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दमदमीत माथ्याक तेल घालताय. बोलेपण करपा दिसान दीस. गोशगोशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें. ओर्चीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Salve sporazoj zoj, salve sporazoj zoj, salve spora, salve spora, salve sporazoj zoj. बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिन वाचतां. कित्याक सर्गीच्या राजाचे घूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Salve sporazoj zoj, salve sporazoj zoj, salve spora, salve spora, salve sporazoj zoj. सर्वे स्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. जिवांव पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू पावलो तेन्ना लाजाराक फोंडान घातल्यार 4 दीस जाल्ले. बेतानिया जेरुजाल्याक लागींच आसा. सुमार 3 किलोमिटरांची वाट. आनी जायते जुदेव मार्ताक आनी मारयेक तांच्या बाबा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली. पूण मारिया
घरांत बसून रावली. मार्थान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी आजून पुर्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलें देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्थान ताका परत म्हणलें, तो निमण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या सुमयार नव्यान जिवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका परतीपाल केलो, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो. आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, ओय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भणीनो, मॅक्सिकन भाशेन एक म्हणणी आसा खंय. मॅक्सिकन भाशेन एक म्हणणी आसा. अ पर्सन डायज 3 times. एक मनीस हो मनीस 3 फावटी मरता. पयलें मरण म्हणल्यार ताचें तो मरता ती घडी, द मोमंट ही डायज. दुसरें मरण म्हणल्यार वेन ही इज इंटर्ड, जेन्ना ताका फोंडांत घालतात. आनी तिसरी घडी म्हळ्यार मरणाची, वेन नो वन इज लेफ्ट टू रिमेंबर, जेन्ना मेल्ल्या खातीर मागतलो कोणूच ना. मनीस 3 फावटी मरता खंय. पयलें मोमंट ऑफ हिज डेथ, ताच्या मरणाची घडी. दुसरें वेन ही इज इंटर्ड, ताका फोंडांत घालतात तेन्ना वो पुरतात तेन्ना. आनी तिसरें ताचे खातीर मागतलो कोणूच ना तेन्ना, वेन नो वन इज लेफ्ट टू प्रे फॉर द डेड पर्सन. बाबा भणीनो, आज पवित्र सभा सोमेस्त मेलोल्या भावार्थ्यांचो उगडास करून तांचे खातीर मागूंक लायता. आनी हेच तें आयच्या पयलें वाचप माके बाबाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें आमकां कळीत कोत्ता. थंयसर नोदोर मारले जाल्यार कितें कोत्तात? झुजांत मेलोले तांकां बोक्षण मेळोंक फारीकपण तांचें जावंक पयशे एकठांय कोत्तात आनी जेरुजलेमाक पाठयतात तांचे खातीर योद्न भेटोवंक. आदल्या कोरांत योद्न म्हणटाले जाल्यार नव्या कोरांत हो योद्न जावन आसा जेजूची भेट, मिसाची भेट. आनीक थंयसर हें वाचप सांगता, मेल्ल्या खातीर मागप एक दयाल चिंता. साद्या उतरांनी एक दयाल कोरणी. दयाळ कन्यो 14 7 आत्म्याच्यो आनी 7 कुडीच्यो. आत्म्याची निमाणी दयाळ कोणी जावन आसा जिव्यां आनी मेल्ल्यां खातीर मागप. आनी तें बाबा भणीनो आमी करता. आनी हाचे मुखार दुसरें कांयच येना. जे आमी मागता मेल्ल्यां खातीर जावं आमची मिसान दुसरी मागणी, तें कितें करता? मेलोलेचें तांचे पातकाचें फारीकपण करता. आनी जरी तीं पुरुगो धरून कश्टावतात जाल्यार तांकां स्वर्गाचो
इनाम फावोक जाता आनी हें जाता फकत आमच्या भावार्थान केल्ल्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणी खातीर आनी हाका लागून दुसरें कांयच गरजेचें न्हय आमची मागणी मेल्ल्या खातीर उत्तम आनी ती चड गरजेची आनी ती चुकोवंक फावना पूण बाबा भयणीनो आमच्या मनांत दुसऱ्यो वस्तू रिगलोल्यो आसात ते म्हणल्यार फोंड बांदप फुलां घालप आनी मागीर दुसऱ्यो वस्तू करप कोस घालप रेम घालप थर्मोकॉल घालप हें सगलें देवा मुखार पावना पावता तें तुजें भावार्थान बरोवन केल्लें मागणें मेल्ल्या खातीर आनी हें तें हो आयचो दीस म्हाका आनी तुमकां करूंक आपयता देखून बाबा भयणीनो हांव परत परत ह्या दिसांनी सांगत आयलां हो दीस दवरला मेल्ल्या खातीर मागूंक हो दीस दवरला आमच्या मागण्या वरवीं मेल्ल्याच्या पातकाचें फारीकपण जावंक आनी पुरगोतरीन कश्टावतात जाल्यार तांकां स्वर्गाचें राज मेळूंक उगडास दवर तुज्या मागण्यांतल्यान एका मेलोल्याक तुज्या गोच्च्याक वो दुसऱ्याक आमच्यांनी स्वर्गाचें राज फावो करूंक जाता आनी हो तो आमचो संबंद तांचे थंय काल आमी भोगतांचो एकतार ऑल सेंट्स डे समोर रमला आनी आज आमचो एकतार आमच्या मेल्ल्या कडेन आमी दवरता आमच्या मागण्या वरवीं आनी जेन्ना ती स्वर्गार पावतात तेन्ना ती आमचे पासत देवा थंय मागून देणी आनीक आशिर्वाद पाठयतात आनी हाका लागून बाबा भयणीनो आमच्या मनांत वांकडे समोज आसात ते पयस करूंक वावरुया देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक फुडें सरुया दुसरे स्वतेर बाबा भयणीनो हो सोमेस्त मेलोल्यांचो भावार्थाचो दीस कितें सांगता आमकां आमच्या निमण्या दिसाचो उगडास कोत्ता इट रिमांयड्स अस ऑफ आवर मॉर्टेलिटी आमी एका दिसा मरतले हो उगडास कोत्ता जूंय ते गेल्यात थंय आमी वेतले त्या फोंडांत आमी वेतले आमची धूळ आनी माती जातली हाचो उगडास कोत्ता आनी हाका लागून जायत्या सिमित्रेच्या दारांचेर बरयल्लें आसता आज म्हाका फाल्यां तुका बाबा भयणीनो हो दीस सोमेस्त मेल्ल्या भावार्थाचो दीस म्हाका आनी तुमकां उगडास कोत्ता आमी मरतले म्हजोय मरणाचो दीस लागीं पावता म्हूण केन्ना कशें तें आमी नकळो पूण तयार रावंक आपयता आनी कशें आमी तयार रावतले दोन वस्तू करून पयलें म्हणल्यार बरें जिवीत जियोवन पातक सोडून बरें जिवीत जियोवन ओगुणी जिवीत सोडून सुगुणी जिवीत जियोवन अधर्मीक जिवीत सोडून भावार्थाचें धर्मीक जिवीत जियोवन आनी दुसरे स्वातेर दोयाळ कन्यो करून म्हज्यो दोयाळ कन्यो देवाक मानवतात आनी निमण्या दिसा म्हजी जोडटी तुजी जोडटी जातली ह्या दोयाळ कन्या वरवीं तिसरी वस्त बाबा भयणीनो आमी पळयता ती म्हणल्यार आयची वाचपां अदीक करून दुसरें वाचप सांगता शिव वर्तमान आमकां आनीक एक जिवीत आसा आमचें जिवीत हांगासर सोंपना आनीक एक जिवीत आसा मरना उपरांत आनीक जिवीत आसा आनी त्या जिविताक आमी तयार जावंक आमकां आपयता खोटें आमचें बाबा भयणीनो आमकां दिसता हो संवसार आमचें सोदाचें बिराड म्हूण हें तात्पुरतें बिराड थोड्याच दिसाचें थोड्याच म्हयन्याचें थोड्याच वर्साचें थोड्या वरांचें आनी हाका लागून म्हजें खरें ठिकाण म्हजें खरें बिराड स्वर्गाचें राज आनी हेंच तें जेजू आज आमकां शिव वर्तमानांत सांगता हें जिवीत जेजूच दिता आनी हाका लागून हो दीस म्हाका आनी तुमकां जेजू आमच्या मुन्सिबीदाराक मेळूंक तयार करता कित्याक जेजू सांगता आयच्या शिव वर्तमानांत पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच
जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. बाबा भणीनो, सासणांक जेजू सांगता जिवंक आमचो आंवडो एक घडयेक वाडोवया. आनीक दोयाळ कुन्यांतल्यान आमच्या मेलोल्या भावा भयणां खातीर मागुया आमच्या मागण्या वरवीं. आमी एका दिसा मोडटले हांव हाचो उगडास करुया. आनी जेजू सांगाता की संवसारान जियेतना जिवन ताचेर बाबात विस्वास दवरून सासणांक ताच्या सांगाताक जिवंक तयार जावया. कित्याक तो म्हणटा, पुनर्जिवंतपण आनी जिवितावूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जीव आसतलो. आनीक जो कोण जीव आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. आमेन. उबी रावया. भावार्थान बरोवन आमची मागणी करुया. दर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या पाप साहिबान, बिस्म साहिबान, सगळ्या बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी आमचें हें संवसार जिवीत जेजूचेर दवरून जिवंक पोरजेक शिकोवंक आनी आपुणूच ह्या जिविताचे नामणें जावंक आनी स्वर्गाचे आवडे आपणावंक पोरजेक शिकोवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी सदां काळांगा रावूंक येवंक ना. आमच्या संवसारी जिवीत थोड्याच दिसांचें. हें जिवीत बऱ्यो कोन्या वरवीं आनी दोयाळ कोन्यांतल्यान मागण्यांतल्यान भावार्थ्या जिवितांतल्यान आमी सारूंक आमकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या गोडच्या मेलोल्यांक आनी जे आमची दुसरी वांगडी आसात मेलोलीं जांचे खातीर मागतलो कोणूच ना तांकां सगल्यांक तांच्या पातकाचें बोगसणें, पातकाचें फारीकपण आनी सात्सीक विस्वांत वांटो दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. थोड्योच घडयो ओगीच रावून आमची खासगी मागणी करुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, ही आमची मागणी आयकून घे. आमी मागलां तें दी. आमच्या मेलोल्यांक आनी दुसऱ्या आमच्या मेलोल्या बाबा भयणांक सर पातकांचें बोगसणें आनी सासींक विसव फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. Sola
मोशा बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. उबी रावया. भोव कोनवाळ्या बापा, आमचे पासो जेजू क्रुसार मेलो आनी पुनो जिवोवन जालो. हें आपलें अगणीत मोगाचें समर्पण तो आतां वेदीचेर नव्यान करता. तातूंत आमी ताका भक्तीन एकवटाव आनी आमच्या मेलोल्या बाबा भयणीक ताच्या वैभवांतूय दयेन वांटो दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटाव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन बसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर काळयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवोवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवनपणाचो बरवासो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी अमोर जिविताची बसावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या बाबार्थाचें जिवीत सोरो ना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिराड मोडून वेता आनी स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोरल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोनें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून भावार्थाचो गूठ परगटुया. Tuža kursa ani punoživotpona vrvi, tu venam kasuru isumja. So sarača, so
बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत सेवथोल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. ओगीच रावून आमच्या मेलोल्या भावां भयणां खातीर ताका सासींक विसव पातकाचें फारीकपण मागून घेवया. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन दौरम दुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काडीं तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या मेलोल्या बाबा भयणांक सर पातकाचें बोगसोणें सगल्या पातकाचें फारीकपण जावन पुरगो तरी ती कश्टतो जाल्यार स्वर्गाराज ताका मेळूंक सुमयाचे मागणें ताचे खातीर भेटोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सवें आसूंक. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
सुमिया कारगां दिवया ह्या दिसा खातीर आमच्या जण एकल्याच्या जिविता खातीर हे मिसाचे भेटे खातीर खास ताका आमच्यांनी शेवूंक जायना ओत्मीक वाटेन शेवूंक तयार जावया आनी बाराबर म्हणुया क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कोर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादस कोर नाणय म्हाका उदकान खोरवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आय तुज्या गायेनी तूं म्हाका लिपय वेगुणांव सरूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सरशें येवंक तूं म्हाका फॉर्माय भोगतां सांगाती तुका वाकणच्या आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणाचो संस्कार आमी आतां समोर उमला ताचे वरवीं आमच्या मेलोल्या भावा भयणीक सासणाचो उजवाड आनी शांती बगूंक तुज्या गोपान घे म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार एक कळवणी बाबा भणीनो सिमितेरींत मीस आसचें ना आमी मागता तुमचे लागीं सिमितेर आमी बरे भाशेन साफ करून सांबाळल्या तशीच सांबाळूंक दान मन आमचें मागणेचेर घालुया मेल्ल्यांक आमचीं फुलां नाकात आमची मागणी जाय आमच्यो वात्यो नाकात पूण ताचे खातीर भावार्थान भरून केल्ली मागणी जाय तें ताचें पातकाचें फारीकपण कोत्ता आनी पुरगो तोरी ती कश्टावतात जाल्यार ताका स्वर्गाचें राज मेळटा हाचेर दान मन घालूंक पावरुया दुसरें म्हणल्यार फाल्यां नव्यानाच्या मिसांत आमी फाब्रिका वाडो आनी प्रायस वाड्यांत रावतल्या मागण्या खातीर मागतले हांव देव बरें करूं Jezus, Jezus, Jezus,